जॉयल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. या चाकानं गोन्ये वस्त्राने सोनं विळाप करा, वेदीच्या सेवकानं रुदान करा. मुझ्या देवाच्या सेवकानं ये आणि गोन्ये वस्त्राने सोनं रात सारा. कित्याक अन्न भल्यो आणि पिवान अर्पणा सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मंदिरांत बंद जाल्यांत. उपास परगट करा, एक दाबाजीक जमत आपया. मालगड्यांक आणि देशाच्या सगळ्या निवास्यांक सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या मंदिरांत एकठांय करा आणि सर्वेस्पराक उलो मारा. हाय कसलो दीस हो, कित्याक सर्वेस्पराचो दीस लागी पावला. सर्व पदवेदारांतावन नासाचो दीस कसो तो येता. सियोनांत तुतरी वाजया, मुझ्या पवित्र पर्वतार भोंगो वाजया. देशांतली सगळी निवास्या कांपो, कित्याक सर्वेस्पराचो दीस येता वय तो लागी पावला. काळोखाचो आणि अंधकाराचो दीस तो, खुपांचो आणि दाट काळोखाचो. पर्वतांचेर फांते विस्तारता तशे एक व्हड आणि बलिश्ट सैन येता. ह्या जिन्सांचे सैन आदी केदींस आसलेले ना, पिळग्यांच्या पिळग्या पर्यंत परतून केदींस आसचे ना. देवाचे उतार हे. सा लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले, देवसाराच्या मुखी बेएलचे बुलाचे शातेन तो देवसार सोडयता. हेर थोडे ताची परीक्षा पळोवचे खातीर ताणे सर्गीन तावन एक खुनाकर्ण दाखयसाय म्हणटाले. पूण जेसू तांची चिंतना जाना जावन तांकां सांगी लागलो, अंतर झुजान वांटे फांटे जाल्ले खंयचेय राज विबाड जायनासता रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्ले घरांनी देसवाट जायनासता उराना. तेच परी सैतानाचेच पक्षेचे एकामेका उपरार्थीत जाल्यार ताचे राज्य उरचे कशें. हांव बेएलचे बुलाचे शातेन देवसार धांवडयता जाल्यार तुमचेशीच कोणाचे पदवेन धांवडयतात. अशें तांणीच तुमकां अपराधी म्हूण काडलेले बरे जाले. पूण देवाचे पदवेन हांव देवसार धांवडयता जाल्यार दुबावावीन देवाचे राज तुमचे थंय येवन जाला. एक बळवंत मनीस आपली हातेरां घेवन आपले घरदार राखीत जाल्यार ताचे सगळे आस्त बदीक बद्रतेन आसता. पूण ताच्या की बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वचोन ताका सलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर्व हातेरां तो ओडून व्हरतलो आनी मेळिल्ली लूट वांटे करतलो. कोण मुझे सांगता ना तो मुझे विरोधूस सै. जो कोण मुझे सांगता पूण जायना तो निसायकी शिमडायता. एक मनशाक लागलो देवसार ताचे भितरलो भायर गेल्या उपरांत तो आसरो सोदीत अरण्यांत भोंवता. पूण थंय आसरो ताका मेळना जायत बी जाल्यार हांव भायर सर आयिल्ल्या म्हज्या घरास पाटी वेता म्हणटा. अशें पाटी येतास ते घर झाडन नितळ दवरलेले तो पळयता. तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नश्टे हेर 7 देवसार हाडून येता. ते सर्व भितर सरन थंय आपले ठाणे करतात. अशें त्या मनशाची निमाणी गत पयलेंचे प्रास पाश्ट जाता. देवाचे उतार हे.